तुमका जर याद असतले 2022 वर्सा पर्यटनाक चालना दिवपाच्या नदरेन सरकारान सोलर इलेक्ट्रिक हायब्रिड हाय स्पीड फेरीचे उक्तावण केले। सोलर इलेक्ट्रिक हायब्रिड हाय स्पीड फेरी बोट प्रकल्पाक गोय सरकाराकडल्यान 3.9 कोटी रुपया मोडून तातून 60 प्रवाशांक व्हरपाची कॅपॅसिटी आशिल्ली। ह्या फेरी बोटीचे उक्तावण जाल्या उपरांत ती खंय लुप्त जाली काय हो प्रश्न जायत्या जाणांनी मारलो। ही फेरी बोट चलोवपाक मॅन पावरच ना अशें आयकुपाक आयलें। आयज सुमार हाका 2 वर्सां वयर जाला। नक्की कारण कितें हें जाणून घेवपाचें आमी यत्न केलो आनी रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचे सिनियर सुपरिटेंडंट विक्रम सिंह राजू भोसले हांचे कडल्यान चवकशी काडल्या उपरांत सरकारान सोलर फेरी बोटा बद्दल निर्णय घेतिल्ल्या प्रमाण रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान ताचो तितलो उपेग ना आनी त्या खातीर सोलर फेरी बोटाचेर जे पयशे मोडला ते रिकवर करपाक ती प्रायवेट पार्टीक दिवन तांच्या कडल्यान म्हयन्याचे भाडे घेवपाचो प्रस्ताव आसा। हाचे टेंडरिंग प्रक्रिया चालू आसा अशें रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचे सिनियर सुपरिटेंडंट विक्रम सिंह राजू भोसले हांणी सांगलें। आतां ही सोलर फेरी बोट परतून केन्ना मांडवीन देंवतली हाची वाट लोकांक पळोवची पडटली। सोलर फेरी रोरो फेरी टायप घेतिल्ली ताजेर कितें अपडेट आसा की ते यूज जाता सद्या कितें यूज ना ते आतां कितें जालां ती सोलर फेरी बोट गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें की आमच्या डिपार्टमेंटाक तितलो त्याचो उपयोग दितलो ना म्हणून ती आमी रेव्हेन्यू ते ऑलरेडी स्पेंड केल्या पयशे ते रिकवर करपाक रेव्हेन्यू जनरेशन करपाक हें एकच मॉडेल आसा आनी ते रेव्हेन्यू जनरेशन म्हणजे डिपार्टमेंटान चलोवन रेव्हेन्यू जनरेट जावचो ना म्हणून ती प्रायवेट पार्टीक दिवपाची आनी तेच्या कडल्यान मंथली रेंट घेवपाची अशें प्रपोजल आसा। सो दिले अजून पर्यंत ना? अजून तेजो प्रोसेस इज ऑन, टेंडरिंग प्रोसेस इज ऑन। ओके थँक्यू सर।